प्लस बाब जेन्ना आमी लोकसभा इलेक्शन्स पळयता नावेली मतदारसंघ पळयता जेन्ना तुमी आमदार आसा कशें आसा तुमच्या BJPच्या कॅन्डिडेटाक प्रतिसाद कसो आसा? गेल्ल्या शेनवारा आमचे कॅन्डिडेट जे लोकसभेचे पल्लवी देपो ताणें आमच्या मतदारसंघान विजीट केले आनी आमचे जे मेन कार्यकर्ते आहा म्हणजे बूथ अध्यक्ष मंडळ महिला युवा ह्या सगळ्या कार्यकर्त्या बरोबर तेजी मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक जवळ जवळ 200 ते 300 लोक आमचे आसले. दवल्ली पंचायत हॉलांत मिटींग जाली. सदानंद तानावडे आसलो, नरेंद्र सावयकर सगळे आमचे लिडर आसलेले, दामू नायक आनी आमकां खात्री आहा की आमचे कार्यकर्त्यांक जर पळयलें जाल्यार एक बरो एक हें आमकां गॅरंटी आहा की आमच्यो महिला चड करून त्यो बऱ्यो खूश आहा की एक महिलेक एक नारी शक्तीक फर्स्ट टायम तिकेट दिल्या आनी ह्या खातीर सावथान हांव आतां गेले 4-5 दीस पयर हांव कुडचड्यार भोंवलो, मडगांव मागीर फातोर्डा खूब कडेन अशें हांव भोंवता. आतां हांव कुंकळे वचपाचो आहा. सो पळयल्यार दिसता आमच्यो मिटिंगे ज्यो पळय जाता त्या हिसपान आमचे सावथ गोवा आमकां इजिली आमी जिखतले. कारण आमी पळयता की आजून पासून काँग्रेसीचो कांय आवाजूच ना. म्हाज्या नावेली मतदारसंघांत तर काँग्रेसीचें कांय कामूच दिश्टी पडना आनी आमी एटलिस्ट आमी 50% आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग आहा तो आमचो कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा. कंप्लीट जाला. आमी आमचे बुधवार लोक भोंवपा लागले कार्यकर्ते आमचे. सो आनी तेज्या पयलीं आमी गेले 1 वर्स आमचें काम सुरू आसा. आमच्यो कमिटी काडप बुधवायज आमचे प्रत्येक बुथाचेर महिला कमिटी आहा, यूथ कमिटी आहा आमची, त्या भायर आमचे मंडळ कमिटी जावं बूथ कमिटी एटलिस्ट आमचे कडेन 15 ते 20 आमचे कार्यकर्ते एक बुथाचेर काम करता. सो आमकां आमी गेली कितलींशीं वर्सां इलेक्शन करता आमच्या कार्यकर्त्यांकूय खबर आसा इलेक्शन कशें करपाचें तें. सो आमी कार्यकर्त्यांच्या कॅपेसिटीचेर आमी नावेलींत आमी लास्ट टायम जिखले. तशेंच आतां हे फावटी आमचे गेल्या 2 वर्सांनी हांवें बरें काम केलां नावेली मतदारसंघात. डेवलपमेंट केलां, युथा खातीर काम केलां, महिला खातीर काम केलां आनी म्हाका गॅरंटी आहा की गेल्ल्या इलेक्शनाक म्हज्या पंचायत आमच्या MLA इलेक्शना पेक्षा म्हाका चड मतां ह्या फावटी पडटलीं म्हणून, कारण आमी काम केल्ले कडेन आसा. कितली लीड पडयता? लास्ट टायम आमकां जी लीड आसली ती 500 आसलेली. सो तेज्या पयलीं जेन्ना नरेंद्र सावयकर लास्ट इलेक्शनाक बसलो तेन्ना टोटल 2500 लीड ही काँग्रेसीक मेळिल्ली. एक टायमाचेर अशें आसलेलें की काँग्रेसीक 15,000-18,000 अशी लीड मेळटाली. ती आज खंय तरी लीड ही 2,000-2,500 गेल्ली कडेन आसा. आनी हांव ट्राय करतालो जाता तितले ह्या आमच्या येता त्या 7 मेक जे इलेक्शन जावपाचें आहा हांव चडांत चड BJPक लीड दिवपा खातीर प्रयत्न आसतलो. आनी म्हाका खात्री आहा की आमचे जे 39 बूथ आसा ह्या 39 बुथाचेर आमचे बरे कार्यकर्ते काम करता. आनी एक विशय म्हणटा तुमी ZP जावन गेलेले आसा, आतां आमदार आसा आनी ह्या मध्ये ज्या खासदार आसा त्या खासदारा कडच्यान कितें सपोर्ट मेळ्ळो आहा तुमकां? सार्दीन जो खासदार आसलो आमकां केन्ना तो एप्रोच जावंकूच ना केन्ना जावं तुमचें कितें काम आसा म्हणून. आनी तेणेन एक केन्ना अशें कितें काम केलें जाल्यार तो MLA म्हणून केन्ना आपयनासलो. ओके. तिसरी म्हणटा ते तुमच्या मतदारसंघात सेंटराची कसली कामां तुमकां दिसतात तुमी फुडें व्हरोंक शकतले फाल्यां तुमचो खासदार येयलो जाल्यार? खुबशीं अशीं कामां आसा. आतां म्हज्या मतदारसंघात म्हाका 2 फ्लायओव्हर ब्रिजाची गरज आसा. आतां म्हगेले पंचायती दवल्ली आहा, दवल्ली पंचायतीच्या फाटल्यान रेल्वे वयता आनी थंय शॉर्टकट म्हणजे आमी दवल्लीसून जर आमी मिलिटरी कॅम्प बी वयतले जावं केपें रोड जाल्यार शॉर्टकट रोड तो आनी नाल्यार आमकां अशें रावंड फणावट वयचें पडटा. तो जर आमचो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार फ्लायओव्हर ब्रीज जालो जाल्यार आमच्या लोकांक खुबशे शॉर्टकट जातलो. तो एक म्हजो अंडर MPLADचेर म्हाजें एक प्रयत्न आसतलो तें काम करून घेवपाक. दुसरें आमचें एक डोंगरी ही नावेली पंचायत आनी शांतीनगर ही आकेबाईज पंचायत हो एक शॉर्टकट एक नाला आसा. त्या नाल्याचेर जर ल्हानसो जर एक ब्रीज बांदलो जाल्यार आमचे एक 3-4 किलोमिटर जे आमकां अशें रावंड मारून नावेली वयचें पडटा तें शॉर्ट जातलें. आनी त्या खातीर म्हाजो तेजे कडेन काम करून घेवपाचो प्रयत्न आसतलो.
सद्या काँग्रेसान आजूनय कॅन्डिडेट अनाउन्स करलो डेफिनेटली एडवांटेज तुमकां तेंचे कडेन कॅन्डिडेट ना म्हणून तेंचे चड टायम लागला तेंचे कडेन आनी ते जरी तेंचो कॅन्डिडेट दिलो ना दिलो हितून आमकां कांय फरक पडना कारण आमचें काम ऑलरेडी जाल्ले कडेन आसा मोदीन केल्लेलें काम 5 वर्सां ह्या तेज्या पयलीं 5 वर्सां 10 वर्सां आनी तेज्या पयलीं आमगेले वाजपेयी प्रायम मिनिस्टर आसलेलो आनी लोकांनी पळयलां की 75 इयर्स आफ्टर देश स्वतंत्र जावन चडांत चड प्रायम मिनिस्टर काँग्रेसीचे आसलेले आनी ह्या 15 वर्सांचे आनी मोदीचे 10 वर्सांचें काम जर पळयल्यार लोकांक खबर आसा हांव शॉर्टकट चड उलयता आसता हांव इतलें म्हणटा गोंयांत आमच्या पळय आतां आमी जर पणजे वयतले जाल्यार म्हाका 2 वरां लागतलीं आयज हांव अर्द्या वरान हांव पणजे पावता कारण ब्रीज जाल्ले कडेन आहा सुवारे 4 लेन 6 लेन रोड जायत्यो स्किमी येयल्ले कडेन आसा आयज खंय तरी लोकांक गृह आदार लाडली लक्ष्मी अश्यो स्किमी मेळटा जावं एक जाणट्यांक 2000 मेळटा खंय तरी अशें आमी खुबशे हांव इलेक्शनाक भोंवला भायल्या गांवांनी हांव लास्ट टायम कर्नाटका इलेक्शनाक आसलो तेज्या पयलीं हांव तेलंगणा आसलो थंयचे डेवलपमेंट आनी हांगासलें डेवलपमेंट खूब जमीन आसमानाचें आसा कारण आमच्या गोंयांत आमचें बरें डेवलपमेंट जाला इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा रोड बरें आसा आमचे हेल्थ सेंटरां आसा कॉलेजी स्कुलां बरीं आसा त्या गांवांनी आजून पासून खूब डेवलपमेंट जावपाची गरज आसा कारण त्या स्टेटींनी आजून काँग्रेसीच सरकार आसा जर ते BJP आसलेली जाल्यार म्हाका दिसता खूब चेंजीस जावपा आसले BJP फॉर द डेवलपमेंट अशें म्हाका दिसता सो डेफिनेटली तुमचा खासदार चिकून येतलो 100% जिखतलो आमचो कारण आमी भोंवता त्या प्रमाणे पळयता की सगळ्यांक बरो रिस्पॉन्स मेळटा आनी ती कॅन्डिडेट मडगांवचीच ती आख्याची ती मडगांव ती जल्मा आयल्या शिकल्या फातिमान चोंगले कॉलेजीन शिकल्या आनी तेगेले ते आवयलें घर हें तिमलो गोंयांत फामाद आनी घोवालें घर देंपो सो तांकां वळखना अशें कोण लोक ना सो कॅन्डिडेट बरी आमकां दिली आनी हांव चड थँक्यू म्हणटा प्रायम मिनिस्टराचे की तेणी एक फर्स्ट टायम एक सावथाक आमकां एक लेडीज कॅन्डिडेट दिल्या बद्दल